नमस्कार समेस्त वीक्षकांक हांवें स्वागत म्हणटा तुमच्या मोगाच्या कार्यक्रमात JP लायट्स प्रस्तुत करता करावळी किचन. आज म्हाका भोव व्हरतो संतोष भोगता ताचे सुवें इल्लो बेजारी जाता कित्याक म्हळ्यार आमी करावळी किचनाच्या अंतिम हंतर आसा अंतिम अखेरीच्या अंक्याक आमी येवन पावल्या. संतोष भोगता कित्याक म्हळ्यार हे अखेरीचो अंक आमकां नतला फेस्ताचो विशेष अंक जावन दवरूंक एक अवकाश मेळ्ळा. आम्ही करावळी किचन एक ल्हान मट्टार एक धाकट्या मट्टार आम्ही सुरू केलें. आम्ही या हंताक येवन पावच्याक तुमचो मोग तुमचो प्रोत्साह सहकार आमकां मस्त मेळ्ळा. साबार व्हॉट्सअप मेसेजेस फोन कॉल्स द्वारे तुम्ही आमकां तुमचो मोग दाखयला. तशेंच आमी तुमचे तावन मस्त शिकला आनी ह्या हंताक आमी आज येवन पावल्या. तर हे आयचे विशेष अंक तुमचे खातीर आमी समर्पिता. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणून काशेता आमचे प्रायोजक जावन आसचे JP लायट्स हांकां. ताचे समेत आयचो हो अंक सहप्रायोजक जावन आमकां सिटी गार्डन्स हांणी दिला. तर गळाय करिनासतना आमचे क्रिसमसाचे विशेष अंक आज ऑब्वियसली आमी कुसवार कर्ण दाखयतल्या. ड्रामावरचे स्त्री संघटनेचे सभास्त्री आमचे सवांस आसात तांकां आमी स्वागत करया आनी कोण आनी येतात म्हणून पळया. तर हांवें तवळ सांगल्या बरी आज क्रिसमसाच्या स्पेशल अंकाक नाताला फेस्ताच्या विशेष अंकाक आमचे सवे सभा स्त्रियो आसात. ब्रह्मावर्तान तुमकां उडास जाल्यार नर्वला पाल्याचे फळे आनी आफां करूंक आमकां शिकयल्ली लिना रोश आमचे सवे आसा. तांकां सगळ्यांक आमी स्वागत म्हणया आनी तांची परिचय आमी तांचे लागीं विचारया. लिना आंटी तुमची सगळ्यांची परिचय करून दितात की आमकां. हांगासर आसा प्रेसिल्ला डिसिल्वा ती लाडू करच्यान बारी हुशार. हांगासर आसा क्लेवी सिक्वेरा ती चाकल्यो करच्यांत बारी हुशार आसा. हांगासर आयडा डिसिल्वा ती नेवऱ्यो करच्यांत हुशार आसा. तशें रिटा डिसिल्वा ती किडी आनी बोरां करता. तर तुम्ही सगळी सर्व ना असं कुसवार करचे म्हणून चिंतला नाही आम्ही. तर आम्ही स्टार्ट करूया आंटी. पहिले काय करचे? पहिले लाडू करया. ओके जाल्यार प्रेसिला आंटी नेंगे लाडू करया आमी. ओके. तांदवाचे लाडू करूंक जाय पडचे वस्तू 1 kg तांदूळ आणि काल kg मूग भाजून केल्लो पिठो 1 kg गोड 2 कांतल्ले नारळ 1 व्हडलो कप भाजिल्लो तीळ 2 टेबलस्पून एळ्या पिठो 1 व्हडलो कप तुपान भाजिल्लो काजू बियो लाडू बांदूंक इल्लेशें तूप. गोड मेल करूंक दवरला उदक घालून. आतां मेल जाते आयले नारळ घालचो आतां फस्ट. मेल पळोवचें आतां. आंटी मेल पडोवचें म्हणल्यार काय म्हणून सांगता? म्हणल्यार लाडू जायत आसतना अशें हालोवचें. जर तर ते थंयच बसलें जाल्यार जाला म्हण अर्थ. अशें करता आसतना वयर उप आयल्यार जावंक आसा म्हण अर्थ. हें आतां जायत आयलें आनी चिकेशें. मेल जायत आयले आतां तांदळा पिठो घालचो. ते 1 किलो पिठो आणि 100 ग्राम गी मूग काल kg मूग घालून पिठो करून दवरलो. तमी घालो नेंगे. नेक्स्ट आता इल्ले साळूंक गे. हय कळतना तें घालचें. ओके. आतां तीळ घालया. तीळ घालून जालो आतां येळा पिठो घालया. आतां काजी बियो घालचे. ही काजू बियो आमी पयलें तुपान भाजून दवरला नेंगे. हय ऊन आतां जाले लाडू बांदून ऊन कान बांदीचे आतां काडी हांगे.
आता हे पीठ रेडी जालें आमचें. आता नेक्स्ट कालें करचें ते बांदूंक स्टार्ट करचें. आता हाताक तूप सारोन वेगी वेगी बांदीचे ते तो हुनूच बांदीचे. हुनूच बांदीचे बरे. नाजाल्यार उगडचो जाल्यार बांदूंक मस्त जाणां जायचे सगळ्यांक येता हांगी. आपय ओके आंटी तुम्ही सक्कड येतात की तांदळाचे लाडू आता रेडी जालात. देव बरें कशें करूं. जालात पळोवन सांग. हुनून लाडू मुख्य प्रमुख एक कुस्वार म्हणी येता क्रिसमसाचे रेडी जाला. हुनून आसा टेस्ट करया म्हणून जाता जाल्यार इल्ल्या वेळान टेस्ट करता. पुरे कुस्वार एकच पुटी टेस्ट करता. तर हे तयार जाला. नेक्स्ट कालें म्हणी सारया. आंटी आता नेक्स्ट कालें करचें आमी. नेक्स्ट साकल्यो करया. जाय जाल्यार साकले करूंक कोण साकल्यो करून फ्लेविया सिक्वेरा. ओके फ्लेवी आंटी आता आमी करयांगे स्टार्ट करयांगे. आंटी आता चकले करूंक काल्यानी जाय म्हणून सांगता गे. हा जायत हांव सांगता. हा. 1 kg तांदूळ सूर्य तांदूळ हे सूर्य तांदूळ बरो करून धुवचो आनी बरो करून पगळून आमी एक इंगट दवरूचो. मागीर नारळा हे तो वाटून हाडला घराचो ग्राइंडिंग करून हाडला तो रोस काडचो. ओके कितला नारळ जाय. 2 नारळ. दोन नारळ. 1 kg 2 नारळ. दोन नारळाचे रोस न्ही रोस गे? वय 2 नारळाचो रोस. मागीर 1 पाव उडदा डाळ ती बरी करून भाजून ब्राऊन जायची आळे अशी ब्राऊन केला ओके ब्राऊन करीची. मागीर मुगा डाळ एक अर्ध पाव मुगा डाळ ती काल्या घालची म्हणल्यार ते चाकले मऊ येतात. ते स्मूथ जाऊन बरे जातात. तो मुगा डाळ घाल्यार स्मूथ जाऊन बरे येतात. ओके मागीर ते मळताना तांती मारून आमी मिक्स करचे आणि ताका रुची ताका मीठ घालचे आणि तो दाट रसान आमी ते पीठ आपले बरें करून मळचे. मळून मागीर आमी त्या फर्मान घालून चाकले करचे. मळताना उदक आनी घालचे न्ही रोसान मळचे. मळचे दाट रोसान मळचे. मागीर पावना जाल्यार सेकंड रोस आमी यूज करता. इल्ला पातळ रोस आणि रोस काडटना तो बरो करून दाट रोस घालीचे. तर आता पहिला आमी कालें करचे रोस काडचे. वय रोस काडचे. काडयांगे. हा रोस काडचे. आंटी आता मी रोस पिळून जाले ना आता आनी नेक्स्ट कालें करचें मुखार. रोस पिळून जालो आता ते आमी त्या भाजलेल्या पुरा पिठो करचे. पिठो करून आमी मागीर ते पुरा मिक्स करचे. ओके वय तांती फोड घालून ते पुरा मिक्स करचे. आंटी हो हें पीठ मू वय पीठ आता जालें आमी हें केलें तें आता आमी आता हळद करून ते फर्मांत घालून त्या पिकेशें भोवू केल्यार बऱ्यो जाता चाकल्यो नाजाल्यार फुटतात. पीठ मळीत आसतना आता तेल घालया कायलेक तेल तापतेत साकल्यो पीठ भाजच्यो. तेल तापोवन आयलें आंटी. हा तापात येयलें पिके तापाचे. ओके तापोवन दी आता आमी चाकले करया. करया वय न्ही. पिळचे न्हू पिळी. आता तेल तापले आमी आता चाकले घालया. जाय घालच्यो गे. घाले. तांती घाला ना आमी तांती घालनातल्यार जाता गे चकल्यांक. घालना जाल्यार फुकानात आणि टेस्ट येतात. तांती घाला. होय आता आमी कायलीकच सोडता सगळी व्हडली चाकली मागीर ते पीस पीस करून खावंक जाता. हे करूंक इजी.
हा आता आमचे चाकले झाले हो. आता आम्ही आता तुमच्या हातात दिता. देव बरें करूं. येता उन्नून आसा टेस्ट करी हांव जाता जाल्यार जावं दी पुरो जावं दी मागीर हांव टेस्ट करता आंटी. क्रिस्पी क्रिस्पी चकल्यो रेडी जाला आता टेस्ट करचे टायमान इल्लो आसा राखून मागीर टेस्ट करून सांगता तुमकां कशें जाला. Karavali Kitchen will be back after a short break. This show is brought to you by JP Lights. JP Lights, Kadiyali, Udupi, opposite Ocean Pearl, Udupi Manipal Road. JP Lights, lighting that energizes as well as enhances your life. JP Lights, Kadiyali, Udupi, head office at Bengaluru. तर आता नेवऱ्यो करूंक श्रीमती आयडा आमचे सवय आसा आनी ती सांगताय की नेवऱ्यो करूंक काल्यानी जाय म्हणून. पहिले पीठ मैदा पीठ 1 kg आसा मागीर मीठ रुची ताकी मीठ घालून मळून दवरचें मैदा पीठ मळून ओल्या उदकांत कवर करून दवरचें कवर करून दवरचें कित्याक म्हणल्यार ते वयर पीठ सुकानाशें कवर येयना तें कवर करून दवरचें थंड उदकाचें. मागीर मिक्सर रेडी करीत तूप एक टेबल स्पून तूप घालून तुपांत पयलो रवो मागीर तीळ मागीर कोसकोचो मागीर किचमिचो मागीर येळ्या बेळचो पिठो घालचो पुरो मिक्स करचें मागीर ताका घालून मिक्स करून दवरून उपरांत आमी नेवऱ्यो चपाती करून लाटचे मागीर ते मिक्स करून नेवऱ्यो रेडी करचे. त्याला आता पहिले हे मळून दवरलें पीठ न्ही आता आमी जाल्यार मिक्सचर ते रेडी करया गे. रेडी पहिले इल्लें तूप घालून आता तूप तापयचें गेल्लें तापय तूप तापात येयला आतां भाजून दवरलेलो रवो घालया ताच्या उपरांत तीळ घालया तिळा उपरांत इल्लो खसखसा घालया खसखसा उपरांत किसमिच्यो आतां इल्लें येळा पावडर घालया आतां इल्ली साखर आमी रवो तीळ आनी खसखसो पयलो इल्लो असोच भाजून दवरलेलो मागीर किशमिशूय तुपान इल्लें भाजून दवरलें ते पुरे घालून आता मिक्स करून तुपान मिक्स करचें रेडी जालें. चड भाजीचें म्हणना म्हणना पयलेच भाजून दवरलें ऑफ करचें. आतां आमी लाटून दवरलेलें पीठ आसा तें आमी चपाती करून लाटया उपरांत मिक्सर घालून फिल्लींग करून मागीर तेलान घालून भाजी. ते लाटून रेडी जाला न्ही आता नेक्स्ट काय करचें. आतां आमी पुरो मिक्स केल्लें आसा न्ही हाज्या भितर भरचें आनी एक 3 नंबराचें डिजायन केलें नेवऱ्यांचें अशें फोल्ड करतना 3 नंबराचें करता डिजायन.
आता त्याला तपाता येईल त्या नेवरे दिता येईल बरं इल्ल तांबडे जाऊन मुसळ भाजी तुम्ही पहिल्या मस्त मस्त कुसवार नित्र केला गे काही स्वीट सांगता हे झाले आता गाडी आता नेवरे रेडी झाले तुम्ही रोज पळ्या बरे करू 3 डिफरंट स्टाईलाचे डिफरंट डिझायनाचे म्हणून येतं नेवरे रेडी जाला आता तर हे टेस्ट करूंक इल्ल्या वेळान टेस्ट पळयता ताचे पयले नेक्स्ट आता किडियो आनी बरां करूंक ते कशें करचें म्हणून पळय तर आंटी आता रिटा आंटी नेगे आंटी किडियो करूंक काल्यानी जाय कशें करचें म्हणून सांगताय गे किडी करूंक रवो आणि मीठ आणि लवंगा रव्याक इल्लें मीठ घालून इल्लें उदक घालून मळचें मळल्या उपरांत तांतून इल्ल्या कुकरांनी जाता ते आमी तातूंत किडी करचें आमी आतां ऑलरेडी इल्लें करून दवरला तांकां आनी इल्लेशें तुमकां आतां जस्ट हांव कशें करचें म्हणून जाय आता तेल तापता येयलें आता आमी करून दवरिल्ली किडी आनी बरो तेलांत सोडटा हांगासर किडी केलात ह्यो चप्प्यो हाका साखर घाल करच्यो जाल्यार 1 कप साखरेक अर्दे कप उदक घालून मेल जाते येताना दाट जाताना किडी तातूंत घालच्यो 2 बोवाडे अशे गुंडोवन निवोंक सोडच्यो ते साखर जाय नसलेल्यांक शुगर आनी आशिल्ल्यांक ह्यो बऱ्यो भुरग्यांक आनी त्यो बऱ्यो तुवें कर्नाटला येसताना आंटी ये कर्नाटला नेगे सक्रीचे ये नेगे ओके तर आता किडियो रेडी जाल्यात की किडी रेडी जाली थँक्यू आता सिंपल कुसवार म्हणून येतं इझी करचे जाल्यार किडियो आनी बरा रेडी जाल्यात आता हांव टेस्ट करून पळयता पुरे कुसवार कशें जाला म्हणून सांग आमी आज हांगासर येवन कुसवार तयार केला लाडू केलात चाकल्यो केलात नेवऱ्यो केलात किडी केलात गोड आनी चप्पे आनी बोरां केलात हे कशें जालात म्हूण पळोवन आमकां सांगचें देव बरें करूं आंटी क्रिसमसाचे पयले कुसवार तुमच्या हातांतल्यान म्हाका मेळचें दिसता मस्त खुशी जावन आसा म्हाका आज रूस पळोवंक म्हजे समय आमचे प्रायोजक जावन आसचे जेपी लायट्साचे मालक मेरल डायस आमचे समय आसा तर तांकां हांव आपोवन हाडटा तर मेरल आज आमी करावळी किचनांत कुसवार इतले जाण स्त्रियांनी येवन आमकां तयार करून दिला तर हे टेस्ट पळोवंक आमी दोगांनी टेस्ट पळयचे म्हणून तांची एक विनंती सर टेस्ट पळयांगी फर्स्ट तुमकां कालें जाय तें कांदोचे
आंटी तुम्ही काणगोंचे घरा केले कुस्वार केदार म्हळ्यार रूस असतात ते आमकां सर्वांकी गोत्ता आसलें इतल्यांनी कुस्वार आसा सकाळी आमी सर्व कली करता ताच्या पयले मेरेल आज तुम्ही हांगा आयल्याक आमच्या स्त्रियांक आज हांगा आयल्यांक तुमी आमचे गिफ्ट वोचर तुमचे गिफ्ट वोचर तांकां दिवचे मेरेल आज तुम्ही हांगा आयल्यात न्ही तुमची बघना आमच्या विक्षकाला तेमणी सांगूंक शकतात बरो दीस मागता समेस्त वीक्षकांक आज म्हाका कारावळी किचनाक येवंक भारी संतोष भोगता कारावळी किचन इतले बरें करून चलोवन आसा आणखी मुखार आमचो प्रोत्साह तुमकां आसतलो बरें नाताला फेस्त तुमकां समेस्त सांगता मेरेलान आमकां नाताला फेस्ताचे शुभाशय पाठयले हांगा लिना आंटी आसा आमकां एक बरो नातालांचो संदेश दितात गी आंटी देवान संसाराचो इतलो मोग केलो की आपणाच्या एकल्याच पुताक जुजेच्या आश्रयांत तशें मोरयेच्या जगाल संवसाराक धाडलो आमची सोडवण करच्याक सगळ्या संवसाराची सोडवण करच्याक आमी आतां जेजू येवच्या तयारेर आसा जेजूच्या जल्माच्या दिसा क्रिसमस म्हणटात ह्या वेळार आमी क्रिसमसाक तयार जावन क्रिसमस कार्डां धाडची कुसवार करचो आनी नखेत्र करचें गर्दनाक गोटो इतले इत्यादी आमी करूनच आसा तो संतोष वांटून घेवंक आमकां ह्यो एक अवकाश जेजूच्या जल्माचो संतोष आमच्या बर्थडेक आनी आमी स्वीट्स वांटता तशें करता पूण जेजूच्या जल्माक आमी जल्माचो दीस संतोशान आचरचोंक कुसवार करता एकामेका वांटून दिता हेर धर्मा संगी वर्साता हेंच अशें मुखारसून व्हरूंक हांव आशेतां तशेंच हे कुसवार करूंक आसर हांगा आमच्या संगाती आयलात ब्रह्मार्थान तुमकां देव बरें करूंक सांगात दिल्ल्याक आनी कितें आशेता म्हळ्यार जेजू संवसाराचो सोडवणदार जावन आयलो आमी आमच्या परिसरांत सोडवणदार जावंक आसा कशें म्हळ्यार जेजून संवसाराचो सोडवणदार जालो आमी आमच्या परिसरांत ल्हान ल्हान आमची देणी बारकून आमची देणी कितें ती समजून आमच्या उतरां आनी करण्यांद्वारे आमी सोडवणदार जावयात आनी कितें गे म्हळ्यार जेपी लायट्स जे प्रायोजक आमकां सुरवेरतान प्रोत्साह दिवन आसात तांचे लायट सगळ्या संवसार बरोसून दीत म्हण हांव आशेतां वखदां तुमकां बरें जावन दी तशेंच ह्या कारावळी किचनांत आमची सेलीन बाई ताच्या पुता सुने संगी रॉन्सन आनी आयाना संगी मस्त वावर करना आसात आमी 2 वरां आमकां येवंक सांगिल्लें येता आसतना तांची वावट पळयला विरमोद दिसता न्हिजोन ते खंयच्याय धर्माच्यांक सोडिनात बोकऱ्या मांस हाडूंक अंगडींत वचून थंय वचून पर्चेस करून हाडचें दाखयलें मागीर ते रांदचें बिरयानी करची दाखयली मागीर अंगडीन मासळे मार्केटींत वचून मासळी घेवची दाखयली आनी रांदची दाखयली आनी काले मस्त सगळें करून दाखयते आसात खुशी जाता न्हिजोन तांच्या वावटीचेर देव धाराळ आशिर्वाद घालून दी लिना आंटी आणि तुम्ही सगळी स्त्रियांनी हांगा येवन आमचे खातीर इतले बरें कुसवार रांदले तुमकां आमच्या तर्फेनी नाताला फेस्ताचे शुभाशय तुमकां आमच्या तर्फेनी एक कुसवार तुमकां समेजता तर मेरेल तुमकांय आमच्या तर्फेन तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक हे एक ल्हान कुसवार आमच्या तर्फेन तुमकां समेस्त वीक्षकांक नाताला फेस्ताचे शुभाशय हांव पठयता अखेरकरचो करावळे किचन अखेरकरचो वेळ आयलो तर ह्या नाताला फेस्ताच्या विशेष अंक्याद्वारे आमी करावळे किचन अखेर करता मुखल्या वर्सा पळोवची अवकाश जाल्यार तुमकां खंडीत आमी करावळे किचन तुमच्या मुखार घेवन येतले देव बरें